Generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom and if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावा भयणीनो, एक याज्ञीक जावन आसा मनशां खातीर मनशां मदलो व्हरत्या देवान निवडलेलो. आयज असल्याच आमच्या मदल्या आमच्या गांवच्या एका भावाक देवान आपलो याज्ञीक जावन वेंचून काडला आनी आपल्या मिसावांची जबाबदारी ताच्या हातान घाल्या देखून आमी खुशाल आनी ह्याच खुशालकायेन बरोवन आमी ह्या देव मंदिरांत देवाक दिनवासूंक आनी ताचे पासत मागूंक एकठावल्यांत. आमकां सगल्यांक देवान खेरीत आपोवणें फावो केलां, पूण मनशां कशीं आमी वचप आनी हें आपोवणें जिवंक आमकां देवाच्या कृपेची गरज. हेंच आपलें किरकोळपण ओळखून आमच्या याज्ञीक भावान पुरतो ब्रीद वेंचून काडला. आमी फकत मातयेचीं आयदनां जातूंत देवान आपलें भांडार घातलां. आयज आपल्या याज्ञिकी देण्या पासत तो देवाक आर्गां दिताना ताच्या गोराब्याच्या पासत, सोयऱ्या दायऱ्यां पासत, इश्टा मित्रां पासत ताच्या पासत मागण्याचो आनी बऱ्या उतराचो तेंको फावो केला. तांचे पासत दिनवासूंक ही दिनवासणेची भेट तो भेटयतलो. तर ही भेट देवाक मानता तसली जावंक आनी ताच्या याज्ञिकी जिवितांत जेजूचे कृपेचेर ताणें सदांच विस्वास दवरूंक ताका आनी ताच्या सातूय सांगात्यांक जेजूची कृपा आनी बोड ह्या मिसाचे समोरुमणेंत मागुया. मोगाड बाबा भयणानो, कसल्या भावनांनी भरून आमी ह्या मिसान वांटो घेता ते आतांच आमच्या भावान आमचे मुखार दवरला. तेच पूण एके खेरीत भाशेन आयज हांव मागतां म्हजो सोंपून गेल्लो माम फादर लॉरेन्स मास्कारेनस म्हज्या आपोवण्यान ताचें जायतें हातबोट आनी तेंको म्हाका फावो जाला. आज ताच्या ऑर्डिनेशनाचो आनी पयल्या मिसाचो दीस. तर ताकाय देवान सर्गीचें सूख फावो करूंक ह्या मिसान आमी मागुया. मोगाळ बाबा भयणानो, देवान आमकां आपले अपुरबायेन रोसल्यात आनी देव आमचो भरपूर मोग करता. आमी कितलीं वचूंक जावं, पूण देवान आमचे भितर आपलें भांडार घातलेलें आसा. आमकां पोसता आनी सांबाळटा. पूण कांय फावटी आमी आमचे असोगतायेन भरून देवाचेर विस्वास दवरचे बदलेक आमच्याच बोडाचेर आमी ओदीक पातयेले. गर्वान आमी बोल्ल्यात. मोगाळ बाबा भयणानो, असल्या आमच्या चुकीचो हे वेळार आमी उगडास करुया आनी देवाच्या काकलुतीचेर आमचो पुराय विस्वास दवरून हे वेळार आमी सांगातान हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देता आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगडो अपराध. हे बसत भाग्यो सदांच आंकवार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणी म्हाजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
मोगाड बाबा भयणानो, हे वेळार आमची खासची मागणी आमी बापा मुखार उबारुया. आयचे दिनवासनेचे मिसाचे भेटेन जेन्ना हांव म्हज्या यादनीकपणाच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासता, तेच बरोबर म्हज्या घरच्या पासत, सोयऱ्या दायऱ्या पासत, इश्टा मित्रां पासत ज्या ज्या तिरगोजांनी हांवें म्हजी आकारणी केल्या आनी ज्या सगल्या म्हज्या बाबा भयणांनी जाणी लागशिल्ल्यान म्हाका सांगात फावो केला, तुम्हा सोमेस्ता पासत तुमकां बरी भलायकी फावो जावंक हांव हे मिसाचें बलिदान भेटयतां. बोकनवाड्या बापा, म्हज्या आनी म्हज्या बाबा भयणीचे मागणे काकलुतीन आयक. दिसान दीस ओदीक जेजू सारको यादनीक हांव जावच्याक म्हजें काळीज पवित्र आत्म्याचे कृपेन बोर. तुजे सोडवणेचे गूढ फावो ते भुक्तीन समरुंबूंक, विस्वाशीपणान तुजे पवित्र सभेची साखरी करूंक आनी सदांच तुज्या मोगाच्या एकवटान स्थिर रावूंक तोच पवित्र आत्मो सगलें म्हजें जिवीत चलोव. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणांत.
बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप। बाबा भयणीनो, देवान दोळेपणी हें मुन्यारपण आमचे आदीन केलां देखून आमी आंग काडिना, लोजयेन आमी ओगी रावना, आमी नाडबुदीन चलना, न्हय म्हूण आडगां करून देवाचें उतर परगट करिना। परतेंच जाल्यार देवाचे नदरेक सत्य परगटूंक सगळ्या मनशाच्या अंतस्करणा मुखार आमी मान सोदता। तर आमी आमकांच परगट करिना, पूण क्रिस्ता जेजू सोमी म्हूण आमी परगटता। आमी जाल्यार जेजू खातीर तुमचे सेवक, काळोखान सावन उजवाड परजोडूं अशें देवान म्हणलें। तर ताणेंच क्रिस्ताच्या मुखामोडार परजोळटा ती आपले मोहिमेची ओळख आमकां मेळची केली। आपलो उजवाड आमच्या गिन्यानान फांकोसो केलो। असली व्हरती पदवी देवासून येता आनी आमचे ताण उपजोना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरता। देवाचें उतर हें सगळी म्हणूया। म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता। सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोन गिरेस्तार। सर्वेस्परा तूंच मोचें दाय, तूंच मोचें पार। मोचें दारचणे तुजे तादीन राखून दवरलाय। शोभा सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिन वाचता। रातचे पोरयान मोचे काळी म्हाका शिकयता बूद दिता। हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता। तो म्हज्या उजव्याक आसाय म्हणटूच हांव कधीच हालोना। सभा तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयता। तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती, आनी तुज्या उजव्या सासणाचें सूर। सभा सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सांगतां,
तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें वो तुमचे कुडी खातीर म्हणजे कितें न्हेसचें पांगुडचें ते विशीं हुस्केव नाकात. जेवणा परोस जीव आनी न्हेसना परोस कूड व्हरती न्हय. अंतरोळा वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात. ती वोंपिनात, लुविनात आनी कोडेय भरिनात, तरी तुमचो सर्गीचो बापूय तांकां पोसता. तुमी तांचे वून अदीक मोलाची न्हय तर? आनी हुस्के काडून तुमच्यान हातभर वाडोवंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसना विशीं तुमकां धास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तीं चिंतून पळयात. तीं कोश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सोलोमाव लेगून सगळ्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना. तर आयज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात त्या शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सान देव न्हेसयता जाल्यार त्याहून कितलो अदीक तुमकां तो न्हेटोवचो ना, उण्या भावार्थाच्या मनशानो. म्हणटूच आमी कितें खातल्यांव, कितें पियेतल्यांव वो कितें न्हेसतल्यांव अशें म्हणून हुस्कें काडूं नाकात. असल्या सगळ्यांची वासपूस करतात ओन भावार्थी. तुमकां हे सगळे वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणोच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात, आनी हेर सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटूच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जें नोश्ट आसा तेंच पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. म्हाका जायती खुशालकाय भोगता, कित्याक कितलींच जाणां तुमी वेळ काडून म्हज्या हे खुशालकायेन वांटो घेवन आनी म्हज्याच सांगाता म्हाका देवान हे यादनीकपणाचे देणे फावो केल्ल्या खातीर देवाक दिनवासूंक हांगा हाजीर जाले. आमच्या यादनीकपणाचे संस्कारणे दिसाक आमच्या आदारी गवणी बापान होप ह्या उतरांतल्यान संदेश परगटतना ओ हे अक्षर घेवन असो आमकां संदेश दिलो. ओ म्हळ्यार अपुर्बाय. आमकां यादनीक कशें आमच्या यादनिकी जिविताची अपुर्बाय आसूंक गरजेची. कित्याक हेब्रेवांचे चिटीचो बरयणार आमकां सांगता की हे देणे कोणाच्यानूच आपणाक मागूंक घेवंक जायना, पूण फकत देव दिता पळय तांकांच. आनी उपरांत आमच्या आदारी गवणी बापान बागेवन पावलूच्या उतरांचो आमकां उगडास केलो. आमी फकत मातयेची आयदनां, पूण आमी बेश्टी आयदनां न्हय. ह्या मातयेच्या आयदनान देवान आपलें भांडार घातलें. पळय मोगाळ बाबा भयणानो, आमच्यांनी म्हणो येता की आमचें यादनीकपणाचें हें देणें जावन आसा आमच्या असोक्त जिवितान देवान घातलोलें भांडार. मोगाळ बाबा भयणानो, आमचो गवणी बाप ऑर्डिनेशना समयार जायते फावटी आपलो संदेश दितना आमकां अशें सांगता, यादनीक सुपरमॅन न्हय, ताकाय आपल्यो असोक्तायो आसातूच. आनी हेंच म्हजें किरकोळपण ओळखून आनी जे परी हांवें म्हज्या आकारणेचे यात्रेन अणभवलेली घडितां जेन्ना हांव नियाळटां आनी ह्या सगळ्या वस्तू भितर हांव देवाचो हात पडयतां तेन्ना हो विशय म्हज्या मनांत आयलो. आमी फकत मातयेचीं आयदनां जातून देवान आपलें भांडार घातलां. मोगाळ बाबा भयणानो, आज तुमी म्हजे पासत हांगासर मागूंक आयल्यात जाल्यार हांव हेंच मातयेचें आयदन असोक्त मनीस देखून आनी तुमच्या मागण्याच्या आदारान हांव म्हजीं फुडलीं जिविताचीं पावलां मारूंक आवडटा.
मोगाळ बाबा भयणानो, म्हज्या ह्या यादनिकी विशय हो यादनिकी विशय हांवें बागेवन पावलोवन कोरीतकारांक बरयलेल्या दुसऱ्या चिटींतलो 4थो आवेस्वर 7वे वडींतलो घेतला. आनी बागेवन पावलू ह्या वडीचो उपरांत बरयलेल्या वडींनी ताची सजमणी आमकां फावो करता. बागेवन पावलू म्हणटा, आमकां दिल्ली ही व्हडती पदवी आमचेच वचूंकी न्हय, ती सगळीच देवा कडसून येता. सगळ्या जिन्साचो कोश्ट आमी सोंसता, पूण देव आमकां चेपोन पडूंक दिना. आमी पिडापीड भोगता, पूण निराशी जायना. आमकां सोकलां उडयतात, पूण देव आमकां केन्नाच साडिना. मोगाळ बाबा भयणानो, हें सगळें केन्ना घडटा जेन्ना आमी क्रिस्ताचेर आमचो भावार्थ थीर दवरता तेन्ना. मोगाळ बाबा भयणानो, आमच्या उत्सुक्त सैमाक क्रिस्ताचेर भावार्थ आमकां बोडान आनी गोठायेन भरता. मोगाळ बाबा भयणानो, आयचे शुभ वर्तमानूय आमकां जायत्या भरवशान भरता. आयच्या शुभ वर्तमानाच्या वडींक मातोडो दिला. मोयपाशी बाप आमकां पोसता आनी सांबाळटा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू सृश्टीची वाखणणी करता आनी उपरांत आमकां देवाचे अपुरबायेचे रोसले मुखार असो प्रश्न मांडटा. आज आसा आनी फाल्यां उमटावन उज्यान उडयतात ते शेतांतलें तोंड तरी सर्गीचो बाप हे तरेन ताची निगा घेता जाल्यार आमकां ताचे अपुरबायेचे रोसणेची देव कितली निगा घेवचो ना काय. आमच्या सर्गीच्या बापाक आमच्यो सगल्यो गरजो थाब्यो. मोगाळ बाबा भयणानो, हे जावन आसा सोंस. आमच्या देवाक आमच्यो सगल्यो गरजो, आमच्यो असक्तायो, आमचें किरकोळपण हांवें आनी आमच्या जिविताच्या सगळ्या घडीतांनी, आमच्या जिविताच्या सगळ्या आव्हानांनी, आमच्या जिविताच्या सगळ्या निराशीपणाच्या वेळांनी देव आपलो सांगात आनी कृपा आमकां फावो करता. देवूच आमकां राखता आनी पोसता. मोगाळ बाबा भयणानो, गरजेचें की आमी आमची असोक्ताय खालतीकायेन ओडकून देवाचेर पातयेवन आमच्या जिविताची पावलां आमी मारूं. मोगाळ बाबा भयणानो, हेच कितें हांवें म्हज्याय जिवितान अणभवलें. जेन्ना म्हजें शिकोवप सोंपोवन हांव सेमिनारींत जॉयन जालो तेन्ना खरेंच म्हाका हें यादनीकपणाचें आपोवणें आसा काय ना हाची पुरायपणान म्हाका खात्री नासता. पूण उपरांत म्हज्याय जिवितान जायतीं अवघड घडीतां घडलीं. दोळ्यांतल्यान दुखां वगोवपा सारकीं घडीतां घडलीं आनी असल्या वेळार म्हज्या हातांनी कांयच नासलें आनी हांवें खतखत्यान देवा लागीं मागलें. आनी ह्या म्हज्या अवघड घडीतांनी देवानूच म्हाका राखलो आनी सांबाळलो. देवानूच म्हाका ह्या यादनिकी जिविताक एक दिशा फावो केली. आनी तेन्ना खरेंच म्हाका हें आपोवणें आसा आनी हें आपोवणें राखून देवूच झुजता आनी तोच फुडाराक म्हाका सांबाळटलो हाची खात्री म्हाका फावो जाली. आनी मोगाळ बाबा भयणानो, आज हांगासर रावून हांव देवाक हे यादनीकपणाच्या देण्या खातीर दिनवासता जाल्यार हेंच म्हज्या काळजान आनी म्हज्या मनान घट रिगोवन की हांव फकत मातयेचें आयदन जातून देवान आपलें भांडार घातलें. तर मोगाळ बाबा भयणानो, आयच्या विशयांतल्यान आमच्या जिविताक कितें संदेश आमी घेवन या. पयलें म्हणल्यार मातयेचें आयदन किरकोळ. आमी मनशां कशीं किरकोळ. तर आमची असोक्ताय आमी खालतीकायेन ओडकून देवाचेर पातयेवन आमी जिवूं आनी देवाच्याच आदारान आमच्या जिविताची पावलां आमी मारूंक आमी प्रयत्न करुया. दुसरो संदेश, मातयेचें आयदन उज्यान घालून घट करतात. कोश्ट, दूख, पिडा, गैरसमज, टेन्शन आमच्या जिविताचो भाग आनी जायते फावटी ह्या घडीतांनी आनी ह्या आव्हानां मदें आमी निराशी जाता आनी आमच्या जिविताचो हेतूच सांडून वेता. असल्या वेळार ह्या सगळ्या घडीतां मदें देव आमकां घट करता.
देव आमकां हे सगळे आव्हानाचेर झुजूंक आमकां काळजीदार करता हो परबोसो आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमी घट रिगोवंक करस आमच्या जिविताच्या सगळ्या आव्हानांमध्ये आमच्या जिविताच्या सगळ्या प्रश्नांमध्ये देवूच आमकां बळ आनी करपा फावो करता देवूच आमकां पोसता आनी सांबाळटा आनी तिसरो संदेश मातयेचें आयदन तातूंत रांदलोल्या जेवणाक अदीक रूच हाडटा मातयेचें आयदन आपलो स्वाद दुसऱ्यांक वाडटा हेंच कितें आमचें क्रिस्तांवां कशें जिवीत जावंक गरज आमचे बरे गूण आमचें पवित्रपण आमचो बरो स्वाद आमी दुसऱ्यांक वांटूंक गरज हेच कितें पाप सायब फ्रांसिस्कान ह्या परबशाक भेटयल्ल्या वर्साक आपलो संदेश आमकां परगटलो आमी दुसऱ्यांक बरबसो जावं जिवितान निर्शेल्ल्याक आमी बरबसो जावं जिवितान कोश सोंसतात तांकां आमी बरबसो जावं आनी हे तरेन दुसऱ्यांच्या जिवितान आमी अदीक रूच हाडूं तर मोगाळ बाबा भयणानो आमच्याच समुदायांत आमच्याच कुटुंबांत आमच्याच वावरा जाग्यार आमी असली वागणूक वेव्हारांत घालूंक प्रयत्न करी आनी जेन्ना असली वागणूक आमी वेव्हारांत घालता तेन्ना आमच्या अदीक करून करण्या वरवीं आमी हो देवाचो बरबसाचो संदेश आमी जियेता आनी तो दुसऱ्यांक आमी परगट्टा तर मोगाळ बाबा भयणानो आज तुमी म्हजे पासत हांगासर मागूंक आयल्यात तेन्ना म्हज्या सातूय बाबा पासत आमी मागुय आमी सगळे मातयेचीं आयदनां आनी तुमच्या मागण्याची आमकां गरज तर आज आमचे पासत हे पवित्र मिसान तुमी खतखत्यान मागात आनी आमी तुमचे पासत ह्या मिसान मागता आमच्या बीस साहेबांनी सगल्या याज्ञिकांनी आनी धर्मिकांनी देवान आपल्या वावराक तांकां संस्कारले म्हूण ओळखूंक आपल्या आपोवण्यांक सोंपता तसलें जिवीत जियोंक आनी पोरजे ते सेवे साकरेचे नमुणे जावं देवा लागीं मागुया आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या देवान पोरजेच्या बरेपणा खातीर भिजून काडल्यात म्हूण ओळखूंक पोरजे खातीर ते वावरूंक देवा लागीं मागुया देवान आमचे वास्कुचे फिरगोजेक भावार्थाचें फळ कशें एक नवो याज्ञीक फ्रेझर दिल्ल्या खातीर दिनवासताना तो आनी ताचे सातूय सांगाती याज्ञीक बागयोन खालपी मागण्याचे देवाचे पोरजेचे मोगाचे जेजूच्या काळजा सारकेले याज्ञीक ते जावन देवा लागीं मागुया पाद्री फ्रेझरा पासत आमी मागतना ताच्या आवय बापाय भावाक बरी भलायकी ताच्या सोयऱ्या दायऱ्यांक आनी इश्टांक बरी उरपा आनी सोपून गेल्ल्या गोरच्यांक सोर्गीचें सूख फावो जावं मागुया आमच्या
आमच्या वास्कुच्या फिरगोजेच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी देव आपोवण्यांक वेंग मारूंक आनी आवय बापायन आपलो सहकार तांकां दिवंक बापा लागीं मागुया. सर्वेस्परा देवा, ही खालते कायेन तुजे मुखार उबारल्यार ती आमची मागणी आनी आमच्या जण एकल्याच्या काळजान मनान आसलेली मागणी तुजे काकलुतीन तूं स्विकार कर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. एक याज्ञीक जावन आसा देवाचे खेरीत देणे. आपले याज्ञीकपणाचे मागणे वरवीं आपले बाकीबोनपण तो जियेता. पवित्र सोबेच्या मागण्या वरवीं पोरचे खातीर तो देवाक प्रार्थना करता आनी मिसाच्या बलिदाना वरवीं जेजूकूच आपल्याक आनी पोरचेक फावो करता. ह्यो याज्ञीकपणांक लागू जातल्यो खुणा आमच्या नव्या याज्ञिकाच्या हातान घालतना एक बाकीबोन खालती मागण्याचो देवाचे पोरचेच्या मोगाचो जेजूच्या काळजा सारकेल्लो याज्ञीक तो जावंक आमचे आवडे देवाक उबारुया. म्हज्या बाबा भयणानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हण मागात. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, तुज्या मनाक आमी भेटयता ती देणी स्विकार कर. ह्या बलिदानान तुजो पुतूच याज्ञीक आनी बली, ताचेर तुजी नदर घाल आनी ताच्या याज्ञीकपणान म्हाका वांटो दिलाय देखून ताचे सवे म्हाकाच भेटोवन हांवूय तुका मानता तसलो याज्ञीक आनी बोड जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी
वर त्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकांचो लांब युग सोंपलो इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळी हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची खालस नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशे पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात Pavartaso good por goto ya जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फिलीप नेरी कार्दियाल आमच्या गोवळी बापा सिम्याव आमच्या आदारी गोवळ्या बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा फ्रांसिस्को झेवियर वाज लावारियाना वाज झेवियर मास्करेनस आनी कॉन्सेसांव मास्करेनस फ्रेझराची शेपाई शेमायची तशेंच फादर लॉरेन्स मास्करेनस ताच्या मामांची काकलूत कर तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र जाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशींच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं उदोत जेवणपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर
तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोवजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्ताची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन सुसे बागयोन 2 दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुच्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र तुझें राव आमकां तुजी कशी सारगांत जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दिसपटो गिराक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सकलेल्या मुक्तीता तशें आमचे पासाक दूस आनी आमकां ताजें पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां दी. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भशेन ऑफरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दीस घाल आनी तुजे उदार काकलुतीन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सुभागी.
जायतो तपस लागिल्ले तशेंच बरें मार्गदर्शन आनी वावपणाचो मोग आनी हुस्को म्हजे सगळे ह्या वर्सांनी दाखयले तेच परी ह्या वेळार आमकां करता सगळे आमच्या आनंदाक देवाचो आनी इतलेंच पाप करून जाणें बापा आमकां सादार देवान तुमचे सगळ्यांचे आपली सुखान फेस्तां घालची देवस्थान म्हजी आकांडी करतले सगळे घरांनी पवन साडेगांवची जागती सिमिनार रायतूरची सिमिनार आनी कोंकणी विद्यालय तशेंच ज्या ज्या देवस्थानी आमकां कोंकणीक पडलो घेवून पाठयले त्या पत्रिकारांक आनी मातकुरांक कांय देहातीक आज सुरू तुमच्या पात्रां सहकारान म्हजे आपोळे अदीक मजबूत आनी करून आयला तशेंच उगडास करतात सगळीं भोगवयना की ह्या आकारणीच्या बळांनी आमकां मेळटलें आनी आमकां जायती सोंपेपण जातलें देवान तुमकां राखूं आनी सांबाळ देवस्थान म्हजे कुशलकायेन वांटो घेवून हांगा हाजीर जाल्यार सगळीं म्हजी इश्ट मित्रां आमच्यो सिस्टरी आमचे यात्री भाव म्हजे सिद्धारिस्ट आनी निराम भाव म्हज्यो टिचरी कॅटिकिस्ट म्हज्या आपणाच्या वर्सांनी ज्या ज्या फिरगोसांनी आसलो ती फिरगोस करपाक आसा कोलवातावन मानोरा पारोडा दोगरे दाबोळी कोंबुरवा तशीच म्हज्या आपुलबायेची वास्तवता तेच पळय म्हाका फिरगोस करपाक आसता तुमी वेळ काडून हांगा आयल्यार कांय जाणां लीव काडून आयल्यार तुमकां म्हजे दिलीप दिमास आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर दिमास आयचे समर्पणीक अदीक लोक घेवन जायतो तपस घेतो आमचे साकिस्तान PTC मेंबर्स पॉलिटिकल कॅटेगरीज आमच्या विरोधीच्यो हेर समिती रिजन ऑफ मेरी आनी मायनॉरिटी आमची कॉर्पोरेट तांणी सगळीं संस्था लायले दिमासांना भाशेची जबाबदारी काडली पाकिंगाची जबाबदारी सांबाळली दिवसना आमच्या निवडीच्या गव्हर्नमेंटान जाणी म्हज्या आकारणीची जात्रेन जायत्यो सकारात्मक दिला आनी आयचे सगळे पात्रान दवरले दिवसना आमच्या पैरार भरपूर नव्यान पाणी आयल्या फोटोग्राफी केल्या डॅमेज चव्हाणान म्हजो स्कूल फ्रेंड डेविड आनी ताचे सगळे डेकोरेशन स्नॅक्स जेवणाची आनी बालाची तयारी केल्या केमिस्ट्री आनी कोस्टा आनी सेलिब्रेशन गिफ्ट्स तांच्या वांगड्याक कोणाकूय हांव निर्वासन चुकला जाल्यार म्हाका माफ कर हो देवा सगळ्यांक हांव निर्वासतां आनी तुमचे सगळ्यांचे देवाचो पूर्ण आशिर्वाद हांव म्हाका भाऊ भयणांनो तुमी म्हज्या मोगान इतली पयस हांव आयला आनी एकूच उपकार तुमी म्हजेर करचो जेवणाचे हॉल मोहिनीज गार्डन चिकारी पंचायत ग्रास परिसर हांव झाडां आसून मातशी किरवाड आसा ती पण तुमी समजून घेतली आनी जेवणां हाजीर करतली म्हूण हांव आदींच फुडें विस्वास दवरता आनी आदींच फुडें तुमकां निर्वासन आमचे diocesi a Padri Mutucea Vorsa Bozarea. Qualche bashin deva aminare Vascuzo Zainka Vorsani Diocesan Padri Menda. Padre Fraser Xavier Vaz. Todo mundo queremos que Diocesan Padri Islam Menda goian Balcão. Podemos subir. Já goian. Até você Padre Fraser Diocesan Kiri bashin Pixugalia Ripon deva aminare Camila. Ani Morens Aisani Odin deva Pilasul Paul Padre Fraser Pastor. Am Takana 4-5 Raspanai Orgola. Holiday Order Rockers to negotiate that Miro Casa. Sapo. Tada Kinazain, Yegolzai, Angeliano Posloi to programa sa to eta loachi nastalos. Kike Guruzai sam dalo. Ya man Padre Fraser kya naso. Kike Gurutoya. Friends ka shabaski ka Japon and kaso devan kakabui kolek idulun dan bagian paranso Padre Wasam. Ora sa Padre Soblore Padre Lawrence Mascarenes.
30 आनी 6 वर्सां आदी ह्याच दिसा त्याचें ऑर्डिनेशन जालें पायन आनी गोशे आनी हांव हेल्प करतालो आदले दिसा येवन दुसरे एक दिसा रावताले आनी हेल्प करताले ह्याच टायमार ह्याच वेळार आनी 30 आनी 6 वर्सां आनी उपरांत आयज फादर फ्रेझर ताचो वाचो आयज ही दिसाची ग्रॅज्युएटी दाखोवली ते बसत फादर लॉरेन्स सांगलो ताका जायतो आदार दिला अशें ताणें सांगलां ते लागून ताका स्वर्गान व्हरून आनी हे भाशेन ताका सगळीचो वयर घेवपाक वचा हे भाशेन शाबासकी दिता फादर फ्रेझराच्या आवय बापायन फ्रांसिस्को वास रोसी मास्टेर्नस वास आनी ताचो भाव लिबियो बरे भाशेन हो घोरालो जियेता ती सायलंस ती सिक्रेट हो घोरालो दिश्टी पडत ताका चोर पूण दिश्टी पडले वती तांच्या पुता वयली फादर फ्रेझरा वयली ते बसत त्या तेकाय आमच्या गांवा वेळार शाबासकी दिता देवाक एक दूत तांणी भेटयला देवान ताका बरी भलायकी दवरून आनी ते भाशेन ताका राखून आनी सांबाळून तेच भाशेन ताच्या गोडच्यान फादर फ्रेझराच्या अंकल आंटीज आसात ते गोडचीन आसात कासन्स आसात तांकांय आमची शाबासकी आनी गोडवी ह्या घराब्याक रोसीच्या घराब्याक रोसीक हांव वळखतां हांव सेमिनारीक शिकता आसतना सेमिनारीक हांव शिकता आसतना रोसीक फ्रेझराची मामी हांव वळखतां ते पासून हे भाशेन देवान तांकां बरी भलायकी दवरून तांकां राखून आनी सांबाळून So Luis Paul, तुमचे सगळ्यांचो I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just want
voice. Thank you, Lord, for all you've done in our lives. We want to say thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, we do. Oh, we want to say thank you, Lord. Yes, thank you, Lord. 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 With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you. Oh, we thank you, Lord. Lift your voice. Thank you, Lord. For all you've done in our lives, we want to say thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, we do. Oh, we want to say thank you, Lord. Yes, thank you, Lord. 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 With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Oh, thank you, Lord. Yes, I just want to thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Lord. I just want
They are stilled at the mention of his name. They'll say, my God is still the same. Ask the walls if they still fall at the mighty sound of praise. They'll say, my God is still the same. When did he break his promise? When did his kindness fail?